Like, subscribe, and get notified. की हो कोनडकर बाब जो आसलोलो खंय तो लँड डिलिंगान आसलोलो आनी एक ग्रुप लँड डिलिंगान आसलेले शिवोलेचो खंयचो तरी जागो खंय ते थंयसर डील करताले हो मदीं पडलो आनी हो तांकां बायपास करून आपली डील करूंक लागलो खंय म्हणून तेंच्यांनी धरलो आनी हेका मारलो आनी कितें विचारून तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणून. सो जेन्ना हो विशय पॉलिटिकल न्हू म्हणून जशें कळ्ळें आनी स्पेशली हो विशय जेन्ना रियल इस्टेटाक लागून आसा जाग्यांच्या वेव्हाराक लागून आसा म्हणून जशें हे मिडियाक कळना फुडें मिडिया गेली सायलंट. कित्याक आतां ब्रोकराचें नांव येतलें TCP खातें तो पळयता आनी सगळे जे नसते धंदे चल्ला गोंयान हे तरी एकामेकाक वळखान आसलेले गांवा वयली वळख अशी झगडी हेंच्यांनी आतां गांवांनी फॅमिली मदीं पेटोवन दिल्लेले आहा. हे जे केला पळय ब्रोकरान तेका लागून घरान झगडी पेटपाक लागलेली आहा. सो इश्टानो हो एक इन्सिडंट. दुसरो इन्सिडंट रिपोर्टूय जावंक जो काल किशोर नायक गांवकारान आपल्या गांवकारी चॅनलाचेर ब्रेकिंग केल्लो इश्टानो पळोवन घेवचो. ह्या त्या इन्सिडंटाचो आउटकम म्हटलें कितें त्या मनशाक जेका मारलेलो पळय तेजा कातरलेल्या हातीचो हो तो फोटो आनी हो मिडिया सोडूनच दिया पुलिसांक कंप्लेन सुद्दां दिल्यार रेजिस्टर करनात खंय अजून FIR. इन्सिडंट कोनाडकराक मारच्या पयलींचो इन्सिडंट हरशी 2 डिसेंबराचो आनी इन्सिडंट खंय घडलो जाणा इश्टानो तुमी. आनी हेका डायरेक्ट ब्रोकर मिनिस्टर कसो रिस्पॉन्सिबल आसा पळय ते तुमकां सांगता. ही जी ट्वीट आसा पळय ही 6 मे 2022 जेन्ना ब्रोकर मिनिस्टरान ट्वीट घातलेली कितें म्हणून Order has been issued to stop work on the massive hill cutting at Morjim and FIR will be filed against the concerned official and I have instructed the CTP to investigate the matter in detail. मिडियाचेर ट्वीट घातली मिडियाचेर बायट दिली जालें तेजें काम सोंपलें. तेज्या उपरांत हो जो इनलिगल रस्तो बांदलेलो तेका 17(2) अंडर तेणी लिगलायज केलो. तेज्या फुडें वयर दोंगरार चिरंजीवीच्या चेड्याक रामचरणाक आनी प्रितम नल्ला रेड्डी हेका 62,000 स्क्वेअर मीटर सेटलमेंट करून दिले. तेज्या फुडें त्या गंगा रेड्डीक प्रितम नल्ला रेड्डीक तेणी 50 फार्म हाऊसीस बांदपाक थंयसर परमिशन दिल्लेली आहा आनी पयर जी झगडी जाली त्या जाग्यार जाली त्या दोंगरार जाली. Watch on Herald TV.